आज सुवार्तेंत आमचें गुमान खंयसर आनी कोणाक दिवचें म्हणून घुसपट जाल्यार जाली। गुमान जेजूक दिव्या, पूण जेजू देंवचाराक वचा म्हणचें एक उतर सोडल्यार सुवार्तेंत कितेंच चडतीक उलयना। तर गुमान देंवचारांक दिव्या, हांकां गुमान दिवंक आमकां मोडना तरी ते बारीस व्हड व्हड उतरां उलयतात आनी आमचें गुमान नाका नाका म्हळ्यार तांचेशी ओडून घेतात। गुमान दुकरांक दिव्या, देंवचारांनी दुकरां थंय वचूंक विचारचें आनी त्या हिंडाचो विबाड जावचो खंयच्याय मोडार्न सुवार्त्या वाचप्याक पोटालाच हाडिनासतना वचत। आमचें गुमान गादारेनगारां थंय वेता। जेजूक ते तांचो गांव सोडून वचूंक परततात हें आमचें गुमान तांचेशी व्हरता। तरी सुवार्तेंत कांयच उलयनासल्या जेजू आनी जीब थाऱ्यार नासच्या देंवचारा मदें संघर्श आसचो दिसून येता। हो एका पावराचो संघर्श। जेजू आनी देंवचारा हांच्या पावराचो संघर्श। देंवचाराच्या उलोवण्यांतच जेजूचो पावर स्पश्ट जाला आनी सर्व ह्या देंवचारांक भियेताले तर जेजूचें येणें ह्या देंवचारांक भियोवंक करता। जेजूचो पावर थारायिल्ल्या वेळा आदींच देंवचाराक पळोवंक करता। ह्या देंवचारांक आनीक इल्लें वाचूंक जाय, पूण जेजू तांकां एक मिनूट सयत दिवंक तयार ना। सुवार्तेंत गुमान थंय हांगा गेल्यार शेवटी देंवचाराचो पावार कट जाल्ली रीत सुवार्ता वाचप्याचें गुमान तांचो पावर कट केल्ल्या जेजूचेर पुनर्स्थापित करता।